थोडे फावटी आमचे रुल्स वा आमचे उपादेश कितें आसात ते खाली आमचे इमोशनावेर बेज जावन आसात, ते आतां प्रस्तुत काळार प्रॅक्टिकॅलिटी ना म्हणून थोडे सांगचे आसात. आतां one is ideal, another one is real. Reality. Ideal versus real, practical न्ही म्हण तुवें आमी सांगलें. मस्त संगती आमच्या जिणेंत प्रॅक्टिकल करूंक आमकां जायना. आतां ट्राफीक रूल आमकां आसात, they are ideal, ते आमी पाळूंक जाय. पूण थोडे फावटी आमकां ते पाळूंक जायनात, कालें सोडून जावन एक्सिडेंट जाता. तशें म्हळ्यार ट्राफीक रुलांची गरज ना आनी ट्राफीक रूल बेश्टे म्हणून न्ही. प्रद्वाराद आसतना शिकोवन पडल्या स्त्रियेक जेजून कितें म्हळें, आतां रुली प्रकार प्रद्वार करूंक ना, प्रद्वार करूंक ना, मोयजेच्या रुली प्रकार तिका फातरावंक जाय आसलें. पूण जेजू कालें म्हणटा तुमच्या मदें पात्याक नातलेलो पयलें फातर. इम्पॉर्टंट कालें म्हळ्यार ते मनीस गेल्या उपरांत कितें जेजू उलयलो. जेजून सांगू ना प्रद्वार व्हडलें पात्याक न्ही, तूं टेंशन करनाका, चक्कडी करतात देखून तूं व्हडलें टेंशन करनाका कांय, ओके तूं म्हाका समजता म्हणलें गी ना, तें म्हणना. जेजून कितें म्हणलें, स्त्रिये कोणीय तुका गुन्यांवकार करूं ना गी, तर हांवूय तुका गुन्यांवकार करिना, I will not जज you, पूण वस आनी मुखार पातक करिनाका. सो पातकांचें सिरियसनेस, जावं तें प्रद्वार या खबरो उलोवच्यो या फोटी मारचे या खून करचें, ताची gravity has remained the same. Same, it has not change, it has not been diluted.